आयज सगळ्या समस्त गोंयकारांक हांव आयच्या दिसाची हुनहुनीत परबी दिता। आयज आमचो 63 लिबरेशन डे जावन आसा गोंयचो आनी आयज खुबश्या स्वतंत्र सैनिकान हो आमचो लिबरेट केल्लो आहा गोवा। आमकां स्वतंत्र दिल्लें आसा, गोंय हें राज्य जाल्लें आसा, त्या खातीर सगळ्यांक हुनहुनीत एकदां परबी आनी सगळ्यांक तेका स्वतंत्र सैनिकांक म्हाजे कडसून नमन, कारण तेंच्यांनी आपली हाल अपेश्टा करून आयज गोंय आमकां आमचे कडेन सोंपयल्लें आसा। आयज हें गोंय जें जावन आसा तेंच्यांनी दिलें, पण आमकां तें राखपाची गरज जावन आसा। आयज हें राखपा खातीर आमी सगळ्यांनी गोंयकारांनी एकठांय जावन जाती धर्म म्हणटा तो सगळो सायडीक दवरून आयज गोंय वाचोवपाची गरज जावन आसा। आयज जर आमी पळयत जाल्यार खरोखरच आयज लॉ एंड ऑर्डर आसा काय कितें ह्या सरकारा कडेन, आयज बारीक लोकांक तेंचो हक्क मेळटा काय कितें, हे सगळी आयज खरें म्हटल्यार विचार करपाची गोश्ट जावन आसा। म्हाका दिसता आयज फाटल्या दिसांनी कुचेले गांवांत जवळ जवळ 32 घरां मोडली आनी 4-5 कितें घरां उरलेली आसा ती स्टे आहा म्हणून दवरलेली आसा। तेंचे आयज 550 घरां थंय आहा, ती मोडपाची पाळी आयज येवपाची आसा, कारण ती कोमजाची जमीन आनी ह्या कोमजाची जमीन विकपा खातीर असले आमचे काही कोमजाचे आमचे कोमजाचे जे ऑफिसर आसा किंवा ते कोमजाचे प्रेसिडेंट जे जावन आसा आनी कोण स्थानीक जे जावन आसा कोमजाचे तेंच्यांनी हें केल्लें आसा। तशें म्युनिसिपालिटीन आयज कुचेलेन जे घडलां ते खरोखरच दुख्खदायक आसा। त्या लोकां कडसून नगर पालिकेचे नगरसेवक जे जावन आसा, कोमजाचे मनीस आसा, नगरपालिकेचे थोडे सर्वंट आसा, तशेंच हितून इनवॉल्वमेंट आसा एक व्हडल्या दस्तुरीचो जो आयज विधानसभेन हें पद भोगलेलें आसा आनी तेजें नांवूय घेतलेलें आसा एका क्रिमिनलान। आनी खरें म्हटल्यार आयज हो सगळो घोळ केल्लो आसा फक्त वोट बँके खातीर। आयज ही फक्त कुचेलेचीच न्ही तर गंगा नगरा सारकी आयज ही टुरिजमाची ही आपल्या फायद्या खातीर आपल्या वोट बँके खातीर ताच्या बापायन दिल्ली ती आयज सुद्दां ते लोक थंय तळमळटा। तशेंच लक्ष्मी नगरान जे घडटा ते सुद्दां ह्या बापायन दिल्ल्या फक्त वोट बँक हेंकां फक्त निवडून येवपाचें आसा, कारण स्वतंत्र सैनिकान जें आमकां दिल्लें आसा तें सांबाळपाची गरज जावन आसा। फक्त हे आमदार जावपा खातीर आपली वोट बँक सांबाळटा हें दुख्ख दिसता। आयज तेंचेर बुलडोजर चडोवपाचो आसा। हे सगळें जर पळोवंक गेलो जाल्यार म्हाका दिसता हे कोण हें करता कामां। आयज हे लँड कॅश फॉर लँड हे जे आयज जाता ते खंय तरी थंडावलेले आसा आनी कॅश फॉर जॉब सुद्दां थंडावलेले आसा। आयज हो सरकार कितें करता, आयज सरकार फक्त अरेस्ट करता आनी तांकां मागीर ते बेल मेळोवन सोडटा। आनी खरें म्हटल्यार आयज हेंचेडे म्हणटा ते खरें म्हळ्यार जाता तितले कडक अशी कारवाई करपाची गरज जावन आसा। म्हाका वायट दिसता सुलेमान जेन्ना सुटलो आयज 7 दीस जाले, आयज हो सुद्दां एक थंड प्रसाद पडलेलो आसा, थंडावो जाल्लो आसा। म्हाका दिसता गोंयकारांक उठपाची गरज जावन आसा। आयच्या दिसा आयज जेन्ना स्वतंत्र सैनीक आमकां जागे करून आयज आमकां लिबरेट करून दिल्ले आसा, आयज परत एकदां लिबरेशन आमकां जाय, कारण आमकां हो सुलेमान कसो गेलो आनी कसो पळो आनी ताणें कितें ताची नांवां घेतलां तितून जोसुआ म्हणटा तेजें बीन नांव घेतलेलें आसा। खरें म्हटल्यार जेन्ना आमी सस्पेन्शन ऑर्डर मागता ह्या पुलिसांची तशी जोसुआचे रेजिग्नेशन मागपाची गरज जावन आसा। होच जोसुआ आसतलो तो, कारण हेच्या बापायन म्हणटा ते फ्रांसीस डिसोजा जो आदलो MLA आनी मंत्री जावन आसा हेणें सेडिट करून ते सुलेमानाक दिल्ले आसा अशें आमकां दिसलेलें आसा। आनी हो जो पुरावो आसा हो पुरावो म्हणटा तो हैदराबादाक धाडलेलो आसा, तो पुलिसांनी खरें म्हटल्यार आतां उगड करूंक जाय आसलो कोणाची सायना ती। म्हाका दिसता हे सगळें पळोवंक गेलेल्यार सगळो हेजेर बोट दाखयतात ते जोसुआचेर, कारण जोसुआ हो जर कल्पीट जर आसा जाल्यार ताका ही शासन हें जावकूच जाय, तेणें ताबडतोब रिजायन जावपाचो नाल्यार सरकारान ताका काडून उडोवपाचो। ही गोंयकारांची कळकळीची विनंती आसा। ह्या कळकळीचे विनंती खातीर आमी सगळ्या कडेन मागता की गोंयकार उठा आनी आयज म्हापशा म्हणटा ते आमी सांबाळपाची कोमजाची जमीन तेंची घरा भाड्यांची मोडटली ते खंय वयतले। आयज जवळ जवळ 500 हजार मतां वोट बँक केल्ली आहा ती वतली, ती बरोबर आसा, पण त्यांच्या वांगडाची फॅमिली खंय रावतली हो प्रश्न आयज सरकाराच्या फुड्यान आसा। मानवतेच्या दृश्टीन तेंचो विचार करचो पडटलो, कारण आमी सगळ्यांनी पळोवंक जाय की ही जमीन जी आसा टुरिजमाची तशीच कोमदिजाची, ही कोमजाची जमीन ही कोमदिजा मेळोंक जाय आनी टुरिजमाची जमीन टुरिजमाक मेळोंक जाय। आनी तशेंच हेंच्यांचो फेरफार केल्लो आसा लक्ष्मी नगरान, आसगांवची जमीन काडली आनी ते म्युनिसिपालिटीचे हावस नंबर दिला, हेचेर कडक म्हणटा ती कारवाई जावपाची गरज जावन आसा। जे कोण हितून हात धुलेले आसा तेंचे हात मोडपाची गरज जावन आसा। हो मुद्दो फक्त हेजो न्ही हाराचो आनी जिताचो न्ही, हो मुद्दो जावन आसा। आयज हो मुद्दो फक्त जावन आसा आमच्या अस्तित्वाचो, हो लढ्याचो जावन आसा, त्या खातीर लढपाचो आसा। आनी आमी सगळे गोंयकारांनी उठोवन
आयज म्हापशा म्हणटा त्या मुक्त करपाची गरज जावन आसा। आयज म्हाका दिसता जोसुआन बरो एक मोव आसा डेप्युटी स्पीकर म्हणून तो काम करता न्ही, ताणें ताबडतोब म्हणटा ते रेजिस्ट्रेशन दिवन घरा वचपाची गरज जावन आसा। आनी जे कोण हे इन्वॉल्व आसा सुलेमानान जे पुलिसांची नांवां दिल्ली आहा तांकां सगळ्यांक सस्पेंड करून उडोवपाची गरज जावन आसा। कारण हो क्रिमिनल आमकां फुडें फाटल्यान आमकां बरो हें जातलो, म्हारग पडटलो आनी त्या सरकारान म्हणजे थंड प्रतिसाद दिवच्या पेक्षा ह्या सरकारान म्हणटा ती कारवाई करपाची गरज जावन आसा।